देवा उतर आयकून जिवीत बापाक भेटून सगळीं एकठांय जायात देवा मोगाक गाया देवा उतर आयकून जिवीत बापाक भेटून सगळीं एकठांय जायात देवा मोगाक गाया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी आर्गां दिवया, देवाक आमी दिनवासूया. फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत आमचे दिनवास देवाक उबारुया. तशींच ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे बंद करुया. सगळी आमची मागणी, सगळ्यो आमच्यो गरजो ह्या मिसान कितें आमी मागूंक आयल्या, कितें आमी आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबा सवें सोदता, कितें आमी आमच्या भुरग्यां सवें वाडलेल्या सवें पळोवंक सोदता. आमचे खोस दूख आटे विटे सगळे सर्गीच्या देवा बापाच्या हातान घालुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसान किरीत भाशेन आमी मागुया. जिजस लयतांव हो आमचो भाव आपलो वाडदीस समोर उमता. तेच बरोबर तो आनी ताची गोरकान करिना दायज आपल्या काजाराचो वार्शीक दीस समोर उमतात. तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सुर्गीच्या देवा बापाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच जल्म दीस समोर उमता डॉमनीक सावियो द लिमा आपलो 60th बर्थडे समोर उमता. आंतोनेता वाज जल्म दीस समोर उमता. याजमीन ट्रवासो जल्म दीस समोर उमतल्यांचेर आमी सर्गीच्या देवा बापाचो आशिर्वाद मागुया. तेच भाशेन काजाराचो वार्शीक दीस समोर उमतात फ्रांसिस्को झेवियर आनी आंतोनेता वाज. दिनीस आनी फ्लाविया मिरांदा. जुआंव आनी जोकिना आंद्रात हांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांच्या काजारी जिविताचेर सर्गीच्या देवा बापान भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भियेवून लिपलों. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवालोल्या रुखाचें फळ तुवें खेलें कितें? आदामान जबाब दिलो,
तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोडपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोडपाक म्हणलें, हें तुवें केलें देखून सगल्या गोरवांची जनावरां आनी रानवट जनावरां मदें तुजेर शिराप पडूं. सगले तुजे जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी दूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संसोती आनी तिंचे संसोती मदें दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक मारयतली आनी तूं तिचें खोंटेक चापटलोय. मागीर बायलेक म्हणलें, तुज्या बालोंतेराचे कश्ट हांव खूब वाडयतलों आनी कश्ट दुखींनी तूं भुरग्यांक जल्म दितली आनी तुजी वणवणी तुका दादले वाटेन ओडटली आनी तो तुजे वयर अधिकार चलयतलो. उपरांत दादल्याक म्हणलें, आनी हांवें आडवाल्लोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून जमनेचेर शिराप पडो. सगल्या तुज्या जिवितांत कश्टांनी जमीन कामीज करूं. तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका कांटे कुटे आनी कुसां उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें तोंड तूं खातलोय. आनी तूं जमनींत परत वचचो पर्यान तुज्या कपलाचो घाम वारोवन तुजो दिसपट्टो ग्रास जोडटलोय. कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडलोलो. तूं दूल आनी परत दूल जातली. दादल्यान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगल्या जिविताची आवय. सर्वेस्परा देवान दादल्यांक आनी ताचे बायलेक चामडीचें आंगवस्त्रण केलें आनी ती ताणें घातली. तेन्ना सर्वेस्परा देवान म्हणलें, पळय, वायट बरें ओळखून मनीस आमचे सारको जाला. आतां तो आपल्या हातान जिविताच्या रुखाचें फळ काडून खायत आनी असो सदां सरवंडार जिवंक सोदीत, पूण हें करूंक ताका दिवचें न्हय. सर्वेस्परा देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलोलो तीच जमीन कामीज करूंक वैकुंठांतलो ताका भायर घालो. मनशांक असो भायर घालतोच जिविताच्या रुखाशी तो वचूंक जावं नाका. उज्याची तलवार हातांत घेवन वैकुंठाचेर उदेंतीक खेरुबींक दवरले. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासना तावन सासना पर्यान तूं देव. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुता धुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता. अशें तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui, sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाचे तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak Sui, sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया.
जेजू भोंवतणी आनी एक पावट लोकांची व्हड तांडी आसुल्ली आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच नासलें. देखून शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां सांगलें, म्हाका ह्या लोकांचें चुरचुरें दिसता, कित्याक पळयात, आयज 3 दीस जाले म्हजे सांगाता तीं आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. आनी उपाशी तांकां आपल्या घरा हांव धाडीन जाल्यार वाटेर तोकून पडलीं तर तांचे भितरलीं थोडीं जाणां पयस जावन आयलोलीं आसात. आनी शिसांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचें म्हूण उंडे हाडून तांकां दादोशीं करूंक जातलें? आनी ताणें विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें, 7. ताणें लोकांक दोरनीर बसूंक लायली आनी 7 उंडे घेवन आनी बापाक दिनवासून ते मोडले आनी वांटूंक शिसांक कडेन दिले आनी तांणी ते लोकांक वांटले. थोड्यो धाकटुल्यो मासल्योय तांचे कडेन आसल्यो, ताचेरूय आशिर्वाद घालून त्योय वांटूंक लायल्यो. आनी लोक जेवलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलोल्या कुडक्यांचे 7 करोड भरून काडले. जेवलोले लोक सुमार 4,000 आसलो. आनी ताणें तांकां धाडलोलीं आनी रोखडोच आपल्या शिसां बरोबर ओड्यार चडून दालमानुता प्रांतांत तो गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच्यो 3 वस्तू आमी पळयता, ओ 3 एक्शन्स आमी तेच्यो पळयता. पयली म्हणल्यार जेजू पळयता. जेजू पळयता सोर भोंवती कितलोसोच लोक आसा. जेजू पळयता सगलो लोक 3 दीस जाले ताजे फाटल्यान येता आनी तो लोक उपाशी आसा. जेजू पळयता. दुसरे सुवातेर जेजू चुरचुरता. तांचे लागीं जेवणा खाणांक कांयच ना. आपल्या शिसांक विचारता, तुमचे लागीं कितें तांकां दिवंक जातलें? कांयच ना. चुरचुरता जेजू. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, तांचे सवें एक बरी करणी करता. उंडे घेवन मासले घेवन एक व्हड मिलाक करता आनी तांची भूक मारता. 3 वस्तू मोगाच्या इश्टानो. जेजू पळयता, जेजू चुरचुरता आनी तांचे सवें एक दयाळ करणी करता. हें शुभ वर्तमान आयचें आयकलां तें आमच्या मनान दवरून आमच्या जिवितान हो संदेश आमी घेवया. पयलें पळोवंक, दुसरें चुरचुरोंक आनी तांचे सवें बरी करणी करूंक. मोगाच्या इश्टानो, जायते आमी पळयता. चलता भोंवतना रस्त्यांचेर खंय वेतना जायते आमी पळयता. गोडे सिग्नलार उबे रावले जाल्यार आमी ती धाकटीं भुरगीं कोण हातीन पेनां घेवन विकूंक येतात ती, वा आनी कसल्यो वस्तू विकूंक येतात ती आमी पळयता. वा भीक मागूंक येतात ती आमी पळयता आमी. आनी आमचे दोळे उक्ते करून दुसरें जायतें पळोवंक शकता तें आमी पळयना. जायते फावटी असले देखावे दिसले जाल्यार आमी दुसरे वाटेन वेता. वो गाडयेन आसा जाल्यार रोखडेच आमी गाडयेचो आरसो वयर काडटा. पळय नासलेल्या भाशेन आमी करता. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या दिसा जेजूचो संदेश आमी घेवया. समाजान घडटलें वायट, दूख, कश्टवतलो लोकांचेर नदर घालुया. दुसरें म्हणल्यार चुरचुरया. आमची काळजां मोगाच्या इश्टानो मांसाची, फातराची न्हय, मनीस आमी. आनी आमचे बरोबर दुसरो मनीस कश्टवता जाल्यार, आमचे भाशेन दुसरो मनीस उपाशी आसा जाल्यार आमी चुरचुरोंक जाय. अदीक करून मनशां म्हणोन, दुसरे सुवातेर आमी क्रिस्तांवां म्हणोन आमकां दुसऱ्यांचें चुरचुरें दिसोंक जाय. कोणें गरजेक सांपडला, आकांताक सांपडला, ताचें आमी चुरचुरें करूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर जेजू दयाळ करणी करता. मोगाच्या इश्टानो, आमी चुरचुरेंत केल्यार पुरो ना. वा आमी म्हणलें भोंगो तांचें, कोणूय तांच्या आदाराक पावात अशें म्हणल्यार पुरो ना. आमचे वाटेन कितें जाता तें कोत्ता तेन्ना आमी जेजूचे आनी आयच्या शुभ वर्तमानाचे पाटलावदार जातले. बरी करणी करुया. कोण गरजेक आसा जाता ते भाशेन दुडवांचो आदारान सगळेंच जायना. मोगाच्या इश्टानो, कितें बरें करूंक जाता. कोणाचे खोबरेक वचोंक जाता, आदाराक वचोंक जाता, तांच्या घरा लागीं वचोन हांवें आदार दिवंक जाता. आमच्या शेजाऱ्याकूच आमच्या घरचींच कितलीं जाणां आसतलीं
गरजेक सांपडल्या नासतलीं तांचेरय नदर मारुया. पयस वचूची गरज ना मोगाच्या इश्टानू. आमच्या घरान कितलींशींच जाणांची घरान आमच्या मेड सर्वंट्स आसतलीं. तांची परिस्थिती कित्याक काय आमच्या घरान कुशाल आसात काय तीं तांच्या वावरान हॅपी आसात काय वो निराशी जाल्यान काय वो तांची परिस्थिती पळोवन आमच्या काळजान कितें भोगता काय नियाळ करून पळोवया मोगाच्या इश्टानू. आनी जेजूचो संदेश मनान दवरतना 3 वस्तू. पयलें म्हणल्यार समाजान घडटल्या वायटाचेर नदर मारुया. आमच्या नाका सकयल कितें घडटा पळोवया. दुसरें म्हणल्यार ह्या मनशांचें हे परिस्थितीचें चुरचुरें दवरुया. आनी तिसरे सुवातेर चुरचुरें करून तांकां आदारूय करुया. जावं आर्थीक जावं दुडवांचो जावं जाता तसलो. आनी म्हत्वाचो म्हणल्यार मागण्याचो आदार करुया. 어티치 마갈 코로 शोकताय तूं एका सुत्रा माती तूं आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्या दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान तुका वोगता आमचे वरदान. मोच्या भयणी भावानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा आमच्या रोसणारा हो उंडो आमी आनी ताका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दिताय. हे परी आमच्या असोक कुडीच्या पसोनांक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकय सासणाच्या जिविताचें पसोन जावन दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे तुमचेही सवे आसो. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां जिव्या वावरतान ताचें पुनर्जिवनपण आमी पोरगोडटां. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवून येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची.
तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारयतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गुटपूर गोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची माये संगाती, भाग्यन दोर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी म्हणटना सगळी आमची मागणी, सगळ्यो आमच्यो गरजो स्वर्गीच्या देवा बापाच्या हातान घालुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्याक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यान आनी एके कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकांय एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोष. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां थोडोसो वेळ आमी मागण्यांत सारतले. आमचो सोमी आमचो दोनी. पातका वेळार पातकान पडटा तेन्ना आमकां बोगसणे दितलो. काळोखांतली काडून आमकां उजवाडान भरतलो. दुखांतली काडून आमकां सुखी करतलो. उत्सामोळाय भिरांत येता तेन्ना आपले शांतीन आमकां शांती दितलो. आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. सोगले खालतिकायेन मान बागोवन ताका नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. प्रितीच्या भयणी भावानो, सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी दिन वाचुया. दिसा दिसपोटी जायती ओचोरी आमी लागरी आमच्या जिवितांत घडटात. जायती बरेपणां ताचे कडल्यान आमी घेता. ताका आमी दिन वाचुया. किरीत भाशेन आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटल्या आमच्या भावा भयणां पासत देवाक आमी दिन वाचुया. जिजस लेयता आपलो जल्माचो दीस पाळटा. तेच बरोबर जिजस आनी ताची गोरकांत कोरिना आपल्या काजाराचो वार्शीक दीस समोरमतात. तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांच्या लोकनीक जिविताचेर स्वर्गीच्या देव बापान आशिर्वाद घाल म्हूण मागतना तांच्याय कुटुंबा पासत देवाक दिन वाचुया. आयच्या दिसा 60th बर्थडे समोरमता आंतोनेता वाज. तिच्या जिविता पासत देवाक दिन वाचुया. तशेंच आपले जल्म दीस पाळटात डॉमिनिक सावियो de Lima, जल्म दीस पाळटा यास्मिन ट्रेवासो,
ह्या आमच्या भावा भयणाच्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासुया. आयच्या दिसा काजाराचो वार्षिक दीस समारंभतल्यांच्या देण्या पासत आमी दिनवासुया. काजाराचो वार्षिक दीस समारंभात फ्रांसिस्को झेवियर आनी आंतोनेता वाज, दिनीज आनी फ्लाविया मिरांदा, जुआव आनी जोकिना आंद्राद ह्या आमच्या भाव भयणाच्या देण्या पासत तांच्या कुटुंबाच्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दितना तांचेरूय सुर्गीच्या देवा बापाचो आशिर्वाद मागुया. Jivya Deva Vakanta Soglia Karlsson Dinvasta Jivya Deva Vakanta Soglia Karlsson Dinvasta. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त समाजान घडटल्या वायटाचेर नदर मारतलो. सोर भोवती कितें चलता, कितें घडटा तें आपल्या दोळ्यांनी पळयतलो. कोश्टा आडकोळींक सांपडलेल्यांचें चुरचुरें धरतलो आनी चुरचुरें धरून तांच्या आदाराक पावतलो स्वामी जेजू क्रिस्त. ताच्याच आदाराचेर पातयेवन ताचीच बळ आनी शक्ती आमकां घेवन दिसा दिसपट्टी जिवितान समाजान घडटल्या वायटाचेर आमी नदर मारूंक, कश्टावतल्या समय आमी चुरचुरोंक आनी तांच्या आदाराक आमी पावूंक तुजो आदार आमी मागता. प्रितीच्या भयणी भवनो, ह्या वेळार खेरीत मागणें करूंक आमी वेळ आडयता. कोरोना व्हायरस एपिडेकाल कश्टावतल्या पासत मागुया. अजून पासून जायतीं हॉस्पिटलांनी आसात, कश्टावतात. तांचे बरोबर तांचे कुटुंब तांकां पेकोवणी फावो कोर म्हूण मागुया. हॉस्पिटलांनी वावुरतले दोतोर, नर्सी, दुसरी वावराडी थंयसर वावुरतात, तांचे पासत मागुया. एपिडेक लागून जायत्या कुटुंबांचेर दूख भितर सरला, काळोख आयला. कितल्याशाच भावा भयणांक आपलो वावर ना जाला, नोकरी ना जाल्या. जेवणा खाणांक लेगून कितल्याशाच भावा भयणांक त्रास जाल्ले आसात. जायत्या जाणांची रिणां आसात. असल्या आमच्या भावा भयणाचो आमी उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. सोर पदवीदार आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रोचणेचो तूं उप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती तूं कोणवळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाला येवंक, एपिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज
आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक वखद सोदून काडटल्यांक ह्या वखदाचो फोड सगल्या भावा भयणांक मेळ्ळो म्हूण आमी मागता. खेरीत भशेन आमच्या सरकारी आनी भलायकी खात्यान वावुरतल्या अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड मागता. जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.